सगळ्यांत पयलीं आमचे सुनील सर यांचे धन्यवाद. हो येदो व्हडलो इव्हेंट करपाक तेचे सोंपें न्हू. आमी आमची फॅमिली समज 10 जाण जर वयता जाल्यार कठीण वयता, पण हे आमचे 165 लोक सुनील सरान कशें हे केलें हँडल केलें ते तेंचें एक हे जालें. आनी खरीच एक गोश्ट म्हणल्यार ही आमची समर्थ सक्सेसाची एक एकजूट आमची व्हडली फॅमिली. म्हाका खूब खोशी जाता की आयज हांव पयल्या फावट विमानान बसलो वीथ माय फॅमिली. म्हाज्यान अशें वचोंक शकता आसलो, पण तें शक्य जावंक ना. पण आतां तें शक्य जालें तें समर्थ सक्सेस. आमचे समर्थ सक्सेस आमकां एन्जॉयमेंट दिता, फायनान्शियल सपोर्ट करता आनी लोकांची हेल्थ वाय करपाक आमकां खूब मदत करता. तशेंच आमी सगळ्यांनी एकजूट जावन हे समर्थ सक्सेसाचो फायदो घेवचो आनी आमच्या लोकांक आमच्या पब्लिकेक हे बरें हेल्थ दिवंक जाय. तेन्ना हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, खास करून सुनील सराक आनी तेंच्या वचून अश्योच अपेक्षा करता आनी तेंच्यांनी आमच्यो अपेक्षा हे करून एक समर्थ सक्सेस आमकां उंची गाठपाक आमकां मदत करता. त्याच बरोबर आमचे महेश नार्वेकर सर हेंच्यांनी खूब आमकां मोटिवेट केलें. म्हणून तेंच्या खातीर हांव ह्या समर्थ सक्सेसाक येवंक पावलो आनी तेंच्या खातीर हांव ह्या तुमच्या सगळ्यांच्या हितून हांव जॉयन जावंक शकलो. तेन्ना सुनील सराचे आनी महेश सराचे हांव खूब धन्यवाद दिता. त्याच बरोबर रोशन मॅडम आहा, तेणें म्हाका फुडें काडलो. नाल्यार म्हाका ती कल्पनाच ना तेणी समर्थ सक्सेस केलें आनी कितें केलें. हांव प्रोडक्ट घेतलो आसलो आनी उबी रावतलो, पण फुडें सरपाक तेणें म्हाका मोटिवेट केलें. त्या बद्दल तेंचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद मानता. शेवटी सगळ्यांचे समर्थ सक्सेस आमचे मेंबर्स आहा पळय, सगळ्यांचे अभिनंदन आनी तेंच्यांनी सगळ्यांक फुडें हो फॉरेन टूर अचीव करपाची ही तेंकां हांव सदिच्छा दिता. धन्यवाद.